आनी हो वास मारता रेब्याचो. एक लोकांमध्ये भंय पडल्याचा एक्झॅक्टली किती प्रोजेक्ट येता हांगा तुका तरी खबर आसा? हय, हेजी एक जवळ जवळ 11 म्हयने पयलीं हांव सांगत आसा की एक WRDन एक हांगा बॅरेज प्रपोज केल्ली आनी त्या वेळाचेर असो विशय जालो की आमी पंचायतीन ते कंडिशनल NOC दिल्ली प्रोवायडेड जे रिप्रेझेंटेशन आसा बाकीची ज्यो तुमकां NOC आहा त्यो तुमी घेया आनी काम स्टार्ट करा, लोकांक विश्वासा घेवन करा अशें म्हण. आनी त्या वेळाचेर WRDन कांयच केलें ना आनी त्या वेळाचेर लोकांक मागीर अशें एक भ्रम पडलो की गांव बुडटलो अशें म्हणून कांय जाण एक समाज सुदारक मुखार सरले आनी गांव बुडटलो अशें म्हणून तेणी आवाज केलो. तितून भितर ते कोणाक तेजे बंदरा बद्दल कांय इन्फॉर्मेशन नासल्या कारणान कितें जालें तेंकांय खरें दिसलें आनी त्या वेळाचेर एक अशें डिसिजन जालें आमचे ग्रामसभेक की तो प्रोजेक्ट बंद करया अशें म्हणून आनी आमी तो बंदूय बी केलो. कित्याक विशय कसो आसा प्रोजेक्ट कितकी इम्पॉर्टंट आहा तो इम्पॉर्टंट ना. इम्पॉर्टंट कितें आसा जी गांवचे सेंटिमेंट आहा की गांवचे जे विचार आसा किंवा गांवचे लोकांची जी सी आहा ती म्हाका इम्पॉर्टंट आहा म्हणून आमी तो बंद केलो. हांवें मंथली मिटिंगेक घातलें की तो प्रोजेक्ट बंद करचो असो म्हणून. एक्चुअली सांगपाक जाय जो प्रोजेक्ट इज अ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अंडर WRD जे चीफ मिनिस्टर किंवा तेंचे रेकमेंडेशनाचे आयले. आमचे पंचायती येयले म्हणटा आमी ते रिझोल्युशन गव्हर्मेंटा प्रोजेक्ट पास करचेच पडटा. सो ते कितें जालें प्रपोज आनी सेकंडेड आसतात पूण प्रोजेक्ट खंयच्यान येयला थंयच्यान गव्हर्मेंटा कडच्यान येयला हो एक विशय आहा. सो तेजे नंतर कितें जालें जेन्ना प्रोजेक्ट हो जालो आमी बंद केलो आनी एक्झॅक्टली जवळ जवळ एक 8-10 म्हयन्या नंतर आतां एक अशें आवाज जालो की हांगसर खणपा लागले. आतां त्या वेळाचेर 2 सायटी सिलेक्ट केल्यो, एक चोगले पंप हावसा कडेन आनी एक मिराबागा 2 सायट सिलेक्ट केल्यो आनी ही जी सायट सिलेक्ट केल्या ती इन द हार्ट ऑफ द विलेज. आतां हे लोक जेन्ना आवाज जालो इमिडिएटली म्हाजे फुडें रश करून येयले की अशें आसा म्हणपाक हांवें म्हणलें तुमी एक रिटर्न एप्लिकेशन दिया आमच्या डिपार्टमेंटाक धाडटा आनी त्या वेळाचेर तेणी एक रिटर्न एप्लिकेशन दिलें. तेजे नंतर मागीर गांवांकूय तेणी हें केलें सगळें केलें आनी तेजे नंतर एक सगळे संमतीन जवळ जवळ आमची गांवाची एक 4 घरां सोडलीं जाल्यार सगळ्या घरांनी हे प्रपोजलाक ऑब्जेक्ट केल्लें आसा आनी प्रपोजल आमकां हे पॉयंटाचेर नाका हें म्हणून सांगलें आसा. म्हणजे तेजे नंतर हें रिझोल्युशन तेणी जेन्ना हें लेटर पंचायती धाडलें WRD धाडलें इवन कन्सर्न जे बाकी वेगवेगळे डिपार्टमेंटांक सगळ्या तेणी आमी रितसर आमी कंप्लेन केली आनी तेजे नंतर आमी हांगसर इन्स्पेक्शन केलें. हांव सरपंच येवन हांगसर इन्स्पेक्शन केलें कंप्लेनी आदाराचेर. इन्स्पेक्शन केल्यार अशें दिसून येयलें की हेंचे कडेन कांय डॉक्युमेंट सबमीट करूं ना कांय सबमीट ना आनी आमी इमिडिएटली तांकां लेटर केलें पंचायतीच्यान की स्टॉप नोटीस काडली आनी तुमी सांगलें की तुमचे जे डॉक्युमेंट्स आहा ते पंचायती प्रोड्यूस करा आमी ते लोकां मदीं दाखयता आनी तेजे नंतर तुमी पयलीं काम बंद करा आनी मुखार आमी हें करया अशें म्हणून. सो तेजे नंतर तेवूय तेणी कांय केलें ना. तेजे नंतर आमी आमची जी फोर्टनायट मिटींग आहा थंय हें ऑब्जेक्शन प्लेस केलें भितर. थंय तेजे नंतर सेक्रेटरीन तांकां लेटर धाडलें WRD थंय तरी कांय रिस्पॉन्स ना. तेजे नंतर आमी पुलीस स्टेशनाचेर इन्फॉर्म केलें आनी डेप्युटी कलेक्टराक इन्फॉर्म केलें अशें आसा म्हणून. सो तेजे नंतर डेप्युटी कलेक्टरान जॉयंट मिटींग घेतली आमची जे WRD किंवा पुलीस PI आनी पंच आमचे सरपंच सगळ्यांनी जॉयंट मिटींग घेतली आनी थंय रेकमेंड केलें की डेप्युटी कलेक्टर की ते जे पंचायतीन तुमकां डिमांड केलां की ते प्रेजेंटेशन लोकांक दाखया, लोकांक तुमगे डॉक्युमेंट्स दाखया, एक्झॅक्टली प्रोजेक्ट कितें आसा तो दाखया आनी तेजे नंतर मीन टायम काम स्टार्ट करा. तेजे नंतर जे की लोकांक तुमी घेवन काम स्टार्ट करा अशें म्हणून डेप्युटी कलेक्टर आसून आयज पंचायतीन आमी ताका स्टॉप नोटीस काडल्या, आमच्या सेक्रेटरीन ताका स्टॉप नोटीस काडल्या, डेप्युटी कलेक्टराक रेकमेंडेशन दिलां आनी इतकी आज हे WRD इतकी दादागिरी की आज एक दीस तूं तें काम बंद करनासतना हें काम चालू दवरतात. म्हणजे हितून कितें सांगपाक सोदता की तुमी खंयचे प्रोजेक्ट हाडटले आनी आमचे ठोपतले आमकां एक्सप्लेन करा, आमकां दाखया. आज तुमचे सपोज जे काम आसा जाल्यार तुमी एक बोर्ड मारलें ना थंय बाबा तो कितके काम कितके अमावंटाचें किंवा कॉन्ट्रॅक्टर कोण हें कोण तें कोण कांयच एक्सप्लेन जणू काय कितें तुमी गव्हर्मेंट जालें म्हणजे येतले आनी आमकां जायते करतले. गांवच्या लोकांक सेंटिमेंट ना, गांवच्या लोकांक कांयच सेना हांगसर. सो म्हाका खास करून निवेदन आसा की WRD कडेन इमिडिएटली तुमी काम बंद करात, लोकांले इश्यूज आयकून घेयात आनी तेजे नंतर जे डिसिजन जातले तेजे डिसिजनाचेर जेन्ना आमचे आमदार आसतलो किंवा आमचे सरकार आसतलें ते डिसिजनाचेर आमी आसतले पूण लोकांक विश्वासाक घेया आनी मीन टायम काम बंद करा अशी सगळ्यांची संमती आहा. तुमी आमदार जो आसा डॉक्टर गणेश गोगोय हेजी कानार एक गजाल घातली तुमी तेजे कानार घातलेली आसा आनी तेणें म्हाका पूर्ण विश्वास दिला. संजय सांगपाक लागलो की तुजे फाटल्यान आपूण आसा, तुमच्या गांवच्या लोकां फाटल्यान आसा, जे तुमकां जाय तेच जातले पूण कांय कारणान ते आउट ऑफ स्टेशन आशिल्ले येवपाक पावले ना पूण आयज सांजचे म्हाका तेणें आपयला. सो तेजे नंतर हो रितसर हांव जो विशय आहा तेगे कडेन मांडटलो आनी तेणें आमकां फूल कॉपरेट करता म्हणून सांगला. हेजे पयलीं नाना जो सुमित नायक आसलो ऑब्जेक्ट करतालो हेजेर कितें स्टेटमेंट बी आसा? त्या मनशाचेर म्हाका कांयच उलोवपाक एक्चुअली गरज ना पूण आतां विचार म्हणून सांगता हांव की ओके ते इनिशियल स्टेजीर तेणें अशें आवाज केलो की गांव बुडटा हें बुडटा तें बुडटा सगळें केलें आनी आमी तेजे बरोबर रावले, गांवचे आख्खे लोक रावले. पूण म्हाका ताका विचारपाक जाय जे सर्वे नंबर 26/8 जे प्लॉटाचे तुमी इलिगल एक्सट्रॅक्शन सेंड करताले ते प्लॉटाचेर दवरताले, आज हे प्लॉटाचेर हो बंधारा येता, हे प्लॉटाचेर ही बॅरेज येता जाल्यार तेजी कितें से आसा हांगसर? तेणें कितें ऑब्जेक्ट केलें ना? जर सपोज इज वन ऑफ द लिगल हेर ऑफ द प्रॉपर्टी जाल्यार तेणें कितें ऑब्जेक्ट केलें? आज WRD त्या प्लॉटाचेर बांदता
तेजी जी हें आसा तेजी जी ऑथेंटिकिटी आसा किंवा तेजी जी हें आसा म्हणजे कितें प्रामाणीकपण तें हांगा दिसून येता की हो प्रोजेक्ट तेजी संमतीन जाल्ला म्हणून. दुसरी गजाल हांव सांगता की जेन्ना आमी सगळे गांवां भोंवताले हांव आशिल्लो बरोबर आमी एके घरा कडेन गेले सिग्नेचर घेवपाक की आमकां बंधारा ह्या पॉयंटाचेर नाका अशें म्हणून. जाल्यार एके फॅमिलीन एक मेंबरान सायन मारना. म्हणजे हो कितें सांगूंक सोदता की आपूण एक सायडीच्यान अशी म्हणा म्हाजो खंय दोळे धापून दूद पिता ताका दिसता की कोणाक दिश्टी पडना म्हणून तशी गो तेगे जाल्ली आसा. दुसरी गजाल तो तेगे प्रेस कॉन्फरन्स पयला हांवें तो म्हणटा हांगसर इलिगल मायनींग चिऱ्यांची हें चलता बाकीची गजाल चलता. म्हाका एका विचारपाक जाय तूं देवूळ बांदपाक जाय म्हणून देवळां रिपेर करपाक जाय म्हणून एक्सटॉर्शन कोण करताले पयशांचे. आज तुमी सगळे ते चिरवालांचे पयशे घेतले आज तूं ते अकाउंटाक घातले तूं ते बुकाचे लेजराचेर दाखयले आज हे पयशे खंय आहा. सो खूब विशय आसा. तेजे भायर हे कितें आसा हेणी इलिगलिटी PhD केल्ली आसा. वयर तेंचे कडेन आनी एक केस ऑर्डर जाल्ली आसा DMG कडच्यान जवळ जवळ 32 लाख रुपये तांकां ऑलमोस्ट मोर दॅन दॅट तांकां फायन मारले आसा की इलिगल एक्सट्रॅक्शन जो मेटल स्टोन आहा तें सांगचें ना म्हणून. हांव तुका रितसर दुसरी प्रेस कॉन्फरन्साक पेपर घेवन दाखयता. म्हणजे आयज जे पळय उलयता पळय न्ही आरोप करता पंचायती अशें तशें पळय हांव हे वाठारांत 3दा निवडून येयल्लो आसा 12, 17 आनी 22 आनी लोकांचो पूर्ण विश्वास म्हाजे आहा. इतकोच विश्वास कित्याक आमी हांगा प्रामाणीकपणान काम करता आणि प्रत्येक वेळा जी आमची लीड आहा 12 जावं 17 जावं 22 प्रत्येक वेळा वाडलेलो आसा कित्याक हे लोकांचो विश्वास आहा. आयज तो आनीक विशयाचेर उलयतालो की हांवें हेका PWD NOC दिल्या आपल्या दिल्या खंयची दिल्या आमचे दुलबा नगर आनी कश्टीमळ एक गांव आसा ते अजुनूय उदक मेळना आमी ते टँकरीन उदक घालता. हांवें आमची परचेस प्रॉपर्टी विदाउट एनी कॉम्पेन्सेशन हांवें NOC दिल्या कोणा दिल्या PWD दिल्या आमी WD दिवना जे करून तांकां थंय उदक मेळचें म्हणून. आनी हो अशें हें करून दाखयता की संजय इतकी इलिगलिटी बुडलेला आहा हें बुडलेला आहा हेणें पयर पळोवपाचें. पयर ITI अंडर हांवें भावाचे गेले हांवें ITI घातले आनी केसी आज हेजे कडेन सावर्डेज पुलीस स्टेशनाचेर 9 केसी रजिस्टर आहा. आज तो म्हणटा हांगसर इलिगलिटी चलता ड्रग्स चलता हें चलता कोण फोडटा एका भाव फोडटा एका पयर फाटीं ताणें फोडले आनी तेका कोर्टाचेर कॉम्पेन्सेशन हांवें बोल्लें एज ए पंच म्हणून तेका रिलीज केलो. तुका जाय न्ही दुसरी प्रेस कॉन्फरन्सांत सगळे पेपर सगळे तुमकां एक्सप्लेन करता हे कितकी बुडल्यात हांगा इलिगलिटी भितर आनी लोकांचे आरोप करतात. पण आमची राजकारण करता आनी आमकां तेजेर चड उलोवपा नाशिल्लें. आमकां विशय कितें आसा आमकां विशय सिंपल आहा की आमकां हे वाठाराक जे पॉयंटाचेर जो बंधारा प्रपोज केला इन द हार्ट ऑफ द लोकेलिटी हांगा येवन दिसाक 2-2, 4-4 येवन म्हाजे फुड्यान लोक रडटात कितें करता पंच म्हणून तूं कितें करतात. आनी डिपार्टमेंटान लेटर केलें सगळें केलें एक दीस तेणें पंचायती सरपंचाकय कॅर करना आनी पंचायतीकय कॅर करना म्हणल्यार WD चलयलें कितें. मागीर हांव तांकां सांगूंक सोदता फाल्यां सकाळ हांगसर लॉ एंड ऑर्डर कितें प्रॉब्लेम जालें जाल्यार तेणी गांवच्या लोकांक जबाबदार धरप ना. सरळ सांगता आमकां आमगे सरकाराचेर विश्वास आहा आमदाराचेर विश्वास आहा मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास आहा WD मिनिस्टराचेर आमकां विश्वास आहा ते आमकां न्याय दितले हे अवश्य दितले. कित्याक हांवूय BJPचे एक वायस प्रेसिडेंट बुथाचो त्या भायर आमची जी हांगसर बूथ कमिटी आहा कंप्लीट बूथ कमिटी जी 100% लोकांनी सायन मारून लेटर केल्लें आसा आमची मंडळ अध्यक्ष की हो जो बंधारो आसा आमकां हांगा नाका हे पॉयंटाचेर तर नाका. आमचे कडेन तेणी कोणा सायडी कोणा तांकां तेणी कन्फर्म घेवप आम बाबा तुगे जमनी कितें आहा आमगे तुमी येता काम करतात बाबा तुगे फातर खंय आसा त्या कळों जाय न्हू. तेणें हाडलें आमगे घातलें आमगे 60-70 वर्सां पयलीं आमगे व्हड नंबर नुस्तें धरतालें म्हाका बापायलें म्हजेलें तूं वता थंय माती फिलींग करता बाबा आमकां सांग तुगे फातर खंय आहा तुगे फातर खंय आनी तुगे फातर असं जावपा जाय न्हू. तुमी येता बाय फोर्साचेर तुमी हें करता म्हणजे कितें आतां आमगे घर तेकोन आतां हें उदक फिलींग केल्यार पावसा उदक वयता खंय आमगे घर बुडटोय कितें जालें तें हें आमकां बंधारे आमकां कांय खबर ना हें कितें जाता म्हणून तें कारण तेकोन घरां हांगसर. आनीक ह्या आमदारा फुडें आमी गेले आमदारान आमकां तेजें कांय हें केलें ना. तेन्ना हांव परत आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करता की तेणी येवन ही पळोवणी करची आनी तें तात्काळ हो बंद करचो हांगसर. सुभाष फळडे साहेब आनी सुभाष फळडे साहेब बसून येवन गेलो तेणेंय पळयलें हांगसर तो सकयल बसून गेलो कळटो आनी सगळें पळयलें कळटो आनी तेणें म्हणपा हो योग्य ना हो कळटो. आनी तेन्ना ह्या आमदारान आमकां हो न्याय दिवचो आनी तेणी प्रत्यक्ष येवन पळोवचें हांगसर आमी ताका रिक्वेस्ट करता कळटो की तेणी येवन पळोवचें आनी हो तात्काळ हो बंद करून उडोवचो. तुमचे पिढी कितें मुखार डेंजरस आसा आतां आमगे भुरगीं शिकतात तांकां रातची न्हीद पडपा ना ह्या रातची पासून काम चालू जालें आतां 3 दीस जाले रातच्यान काम चालू जाता दीस रात चालू तूं घरा कडेन न्हिदपा सूख ना आनी फाल्यां सांगान ह्या भुरग्यांक कितें जायत म्हणून आमच्यान सांगपा नजो. आनी फाल्यां टँक मारता तुमकां वास बी कितें म्हणटाले तुमी हय रे वास येता न्हू वास येता आतां पळय त्यो मारयांक गेल्या सावन बस्ट करून वास येता आं आनी इतली लागीं आतां थंगा पळय ती माती आसा ती माती बस आमच्या आतां हुंवार येतरी तें उदक येता वयर ये पळय आतां
पयलीं वारेला कितले येतालें उदक हांगा वयर वयर वयताली थंय अर्दका पावतालें उदक. आतां हो प्लांट जालो जाल्यार कितें त्रास जातलो तुमकां? हे न्हू प्लांट लागलो आवाज येता आमच्यान आयकोन न्हू तो. हें म्हाजें घर एक 5 मिनटांचें सकयल काम चलता. त्यात कितें म्हणटा तें आमकां खबर ना. आतां एक फोण मारले कडेन आहा पण म्हणटा आतां बंदारा म्हणटा बंदारा जावन आमकां फुडें आमकां कितें त्रास जातले तें आमकां येना अजुनी. कोणेच आमकां तेजें हें दिवं ना, एक्सप्लेनेशन दिवं ना अजुनी. स्थानीक पंच बीन आसा तुमचे बरोबर? हय आमी डेली पंचावसान मेळत आसा मातशें हेजेर कितें हें करा म्हणून. तोय आमचें वाटलें आहा. म्हणटा आमी आतां आमदारा कडेन एक मागता की तेणी येवन हांगा पळोवचें आनी आमचेर कितें जाल्यार हें करचें आमकां सेव करचें हितूनच्यान. नाल्यार फुडें आमकां भुरग्यांक हें ना हांगा अभ्यास बी करून रात दीस चालू आसता काम. किती त्रास जाता हेजे? सद्या आवाज येता मुसनेक चालू आसता तेजो आवाज येता रात दिसाचो डेली. आनीक घर सायडीन आसल्यान त्रास जाता? घर हय आतां हांगा बुडटा बी एरिया. पावसा तर हांगा सारकें उदक येता सगळें अशें हांगा वयर पावता उदक. सो कितें चल्लें तें जालें जाल्यार खंय तरी आनी डेंजर सामकें डेंजर आहा न्हू तें कितें जाय सांगूं येना आमकां. आनी सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठारांत जेन्ना WRDचो बंदारो येतालो आनी त्या टायमार हांगा व्हडलो गाजावाज जातालो आनी तो बंदारो खंय तरी कॉलेप्स जालो म्हळ्यार बंदारो कॅन्सल केल्लो गेलो. आनी त्या टायमार लोकांनी स्थानीक पंच जो आसा संजय नायक हेका टार्गेट केल्लो की संजय हो आसा तो खंय तरी कमिशन घेवन हांगा हो बंदारो हाडपाक सोदता आनी लोकांक कांय सांगना म्हण. पूण जेन्ना लोकांक सत्य परिस्थिती कळ्ळी तेन्ना लोकूय बीन संजया बरोबर परत एकदां रावले. आतां विशय आसा परत एकदां बंदारो सिस्टम किंवा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट जो म्हणटा आमी WRDचो परत एकदां सुरू जाल्लो आसा आनी आपले एकले जे जमीन मालकान आपल्या वैयक्तीक जाग्यार दिल्लो आसा. पूण लोकांलो एकच डिमांड आसा की जो कितें येता जो कसलो प्रोजेक्ट येता तो लोकांक कित्याक पयलीं सांगना. लोकांक तेजे खंय तरी हे झलक दाखोवपाक जाय बाबा हो प्रोजेक्ट कितें येता आनी कितें ना तो. आनीक लोकांनी बंदाऱ्या अपोज केलें ना पूण जें कितें चल्लेलें आसा ताका हें ऑब्जेक्शन हाडलां. डेप्युटी कलेक्टर आसतलो किंवा WRD आसतलें किंवा PWD किंवा बाकीचे सगळे डिपार्टमेंटान तेंच्या लेटर केल्लें आसा आनीक पंचायत थ्रू ती पावयल्लें आसा की जो पर्यंत लोकांक हेजें हें सांगना जो पर्यंत लोकांक ह्या प्रोजेक्टाची म्हायती दिना तो पर्यंत हो प्रोजेक्ट तरी बंद करचो अशें तेंचें मत आसा. आनीक स्थानीक जो पंच आसा तेणी सांगलां की आपल्याक CM आसतलो डॉक्टर प्रमोद सावंत, WRD मिनिस्टर आसतलो सुभाष शिरोडकर, सांगेचो आमदार आसतलो सुभाष फळदेसाय, तसोच सावड्डेचो आमदार जो आसा डॉक्टर गणेश गांवकर हेजे आपल्या विश्वास आसा म्हणटा तो की तेणी खंय तरी ह्या लोकांचें सोल्युशन काडचें, ह्या प्रोजेक्टाचेर रितसर म्हायती दिवची आनीक हो प्रोजेक्ट म्हायती दिले नंतर खंय तरी सुरू करचो, लोकांक विश्वासान घेवचें. पूण जो पर्यंत ह्या प्रोजेक्टाची लोकांक खबर ना, आपल्याक खबर ना तो पर्यंत हो प्रोजेक्ट तरी बंद दवरचो म्हण. पूण WRD हांगा मनमानी कारबार करता हे तितलें तितूंतल्यान दिसून येता. अनेक लोकांनी हेजे पयलीं ऑब्जेक्शन हाडलें बंदाऱ्याक पूण आयज तेच लोक जे ऑब्जेक्शन हाडटाले ते खंय तरी सपोर्ट करता काय कितें अशेंय तेंच्या एकंदरीत भाशणा वयल्यान किंवा ज्या पद्दतीन मिडिया कडेन उलयला ह्या एकंदरीत तितूंतल्यान दिसून येता. म्हणटकीर सरकारान किंवा जो गणेश गांवकर आसा हेणी ह्या हितून लक्ष दिवन लोकांक ही राहत दिवची आनी लोकांची जी बाजू आसा ती पयलीं आयकून घेवची.